सर्व हांगाच्या लोकांचो गरजेचो असो लिंक रोडो मार्चान जातलो अशें सांगिल्लें आमकां, पूण अजून तरी जावंक ना. म्हणजे काम चालू आसा अंतिम टप्प्यात. या सो हे शेतकाऱ्याचो जो प्रश्न आसा तो तुमी कशें कितें सोडयतले? हांगा लोक एक म्हटल्यार पयलीं तुमी जे म्हटल्या पयलीं लिंक रोड जावना अशें म्हणून दोगूय चलत या. एक म्हणजे लिंक रोड लक्षात येतलो जालें काय ना म्हणटा तो. दुसरी गजाल मारना आनी सडये दोनूय सायडी शिवोलेचे दोनूय वाडे गांव ते दोनूय कडेन शेतोडी पळयत म्हाका खूब मनाक बरें दिसलें. पूण एक शेतोडी करनात फाटल्या 15 ते 20 वर्सांक आनी म्हणून वायट दिसता थोडेशें. आमची अशी शेतोडी जी आसा पळय ती सोडपाक जायना. हांव तुमकां सांगता फाटल्या वेळार हांव चिंचोणे गेल्लो. चिंचोणे थंयच्या लोकांनी फुडाकार घेवन 10 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन 10 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन रोवपाक घेतल्या. पोरूं रोयल तांणी आनीक अंदूच्या एका ताका 10 लाख कंप्लीट केले सारकें. हांवें म्हजे शिरोडे बीन सादारण अशें 3 लाख एरिया अशी रोवपाक घेतली आनी लोक फुडाकार घेवन करतात. हांगसर शेतकऱ्यांक जितलो म्हणून सपोर्ट जाय तो सगळो सपोर्ट WR डिपार्टमेंट दितले. कारण WR डिपार्टमेंट जलसिंचन पयलीं जलसिंचन त्या डिपार्टमेंटाचें नांव आनी त्यामुळे शेतकऱ्यांक आनी बागायतदार जे आसा पळय न्ही तांकां जाता तितली सगळी फेसिलिटी आमी दिवपाक जाय. हांव आमचे इंजिनियर हांगसर येयल्ले आसात. कम दिस सायड आनी आमचो वाज आसा एक्झिक्युटीव इंजिनियर हांकां दोगांकय सांगिल्लें आसा. आनी 26 तारखेच्यान पयलीं इनिशियली मशीन घालून काम करपाक सुरवात करता. एक दुसरें शेतकऱ्यां भितर एकवट दवरात. जाल्यार थोडे म्हणटा हें जाय थोडे म्हणटा तें जाय आनी तिसरे म्हणटा आनी कितें जाय अशें तशें आसपाक जायना. यू शूड हॅव कन्सल्टेटेड ओपिनियन म्हणटा तशें एक सारकें स्ट्रॉंग ओपिनियन जाय. मॅडमेन म्हाका हांगा साफयलो 10 वरांची यो म्हणून सांगला. शिरोडेच्यान 10 वरांचेर पावलो मॅडम. आनीक ते कित्याक लागून सांगता कामाची उर्बा आसा काम जावपाक जाय बिकॉज वी आर टू सर्व द पीपल. आनी ते उपरांत हे कामाचे जे शेताचें काम आसा तें आमी 25 तारखेर सुरू करतात 26 तारखेर कारण 25 तारखेर नातलां आसात. आनीक उपरांत मुखार पोय जे म्हणटा पळय न्ही निवळ जावपाक जाय किंवा व्हाळ जो आसा पळय न्ही तेजी सायडी बांदून काडपाक जाय तें आतां वचोन पळोवया आनी तेजेर उपाय करुया. ओके ओके या या मॅडम या. आयज आमी हांगा लिंक रोडार आहात शिवोली सोडिया आनी आमच्या मदें आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर WRD आमचे AE JE आमचो सरपंच डेप्युटी सरपंच एवरीवन प्रेझेंट हियर. चोडान चोड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या WRD मिनिस्टराक. आयज इतले बेग्यान 10 o'clock शार्प फुटले 10 पावलो हांगा. दॅट शोज हीज लव फॉर द एंड लव कमिटमेंट एंड या फॉर द डिपार्टमेंट वर्क्स वॉट इज होल्डिंग. आनी पळोवंक जाता की आमी हो लिंक रोड रेडी केला. एका फकत हॉट मिक्स घालपाचें आहा. हे हॉट मिक्स प्लांट कॅलिब्रेशन जातात आमी ते हॉट मिक्स घालतले. सेकंडली हांगा एक 200 शेतकार आमचे सोडियाचे तोहे शिवोली मारनाचे 15-20 वर्सां जाली हे शेतां लायना बिकॉज ऑफ दीस प्रॉब्लम. सो आतां आमच्या WRD मिनिस्टरान आमी असेंब्लीन हो क्वेश्चन घातलेलो आनी त्या प्रमाणे WRD मिनिस्टरान सांगलेलें आपूण येता सायटीर येता आनी चॅक करता तोहेच. दीस इज हीज कमिटमेंट. सो आयच्या दिसा इतल्या बेग्यान येवन सगळे इन्स्पेक्शनूय केला आनी फुडलें इन्स्पेक्शन करतलो आनी ताणें उतर दिला. ही हॅज प्रॉमिस्ड द फार्मर्स हियर की वेग्याच्या वेग्यान कामां आनी आमच्या शेतकारांक जे शेतां पाड आहा दीस इज द मेन सोर्स ऑफ इनकम फॉर देम. कित्याक आनी पोटाक घरा वचोन पेज म्हूण जेवतले जाल्यार या. सो तेका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान तुका बरें आरोग्य दिवचें आनी तुज्या सगळे डिपार्टमेंटाच्या ऑफिशियल्सांक. थँक्यू व्हेरी मच. आयज हांगा आमचे शेतकी मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी भेट दिल्ली आसा. हांगाचे शेतां जी पडींग आहात खूब वर्सां तेजी पळोवणी केल्या आनी आश्वासन दिलां की हें काम बेगीनूच आमी हातीन घेतलें. तर आमचे मदीं आसात थळावे नागरीक आनी हांगाचे शेतकार बाब पिटर डिसोजा. फिर बाब सांगा तुमकां कितें दिसता आयज मिनिस्टर येवन गेला हांगा शेताचें काम चालू करतलो अशें म्हणून सांगलां तेणें. मिनिस्टर असेंब्लीनी आमकां प्रॉमिस दिल्लो तो शेताचें काम करतलो टिलरी इरिगेशन रिपेर करता. आजून कांय फातर लागना आनी 20 वर्सां जालीं ही शेतां पडींग आसा. 20 वर्सां आमी आमचो लोक हे सारें घालीन आसतना ही शेतां रोयतालो. कितले एकच म्हणून हांव नको आनी वांयंग वाण गाडी हांगासर आनी खूब आख्या गांव सिस्टेम ते करताले. एक्स्ट्रा हा ते इकून खाताले उरलेले पोटाक खाताले. 20 वर्सां जालीं हे टिरांनी बांदलेल्या शेतांक हेल्प करचे भाशेन ताणें शेतांचे पाड घातले. ते केन्ना लीक जाता. आज पर्यंत ते कोणें स्टॉप करूंक ना.
आनी जेन्ना आमचे सोडयांचे ग्राम सभान जॉब केलो की हें कोण आमचें पाड केलां ती जमीन सामकी करची लोकांक कॉम्पेन्सेशन दिवचें इतल्या 20 वर्सांचें म्हणून तेन्नाच की मिनिस्टर बाब आमचो आयज येवन केला कितें जातालें तें आमी नोको मात आमी मागता तेचे कडेन एक नदर मातशें आमच्या गांवचें आनी ती शेतां नॉर्मल करची पोत्तेन आसलेले भाशेन करचे शेतकार रोवन आपणाचें कितेंय खावपाचो आनी आमी कॉम्पेन्सेशन मागलां तिलारी कडेन ते फावो ते भाशेन लोकांक दिवपाचें पिटर बाब हांगा पयलो लिंक रोड आसलो तो सारको नाशिल्लो आनी ताका लागून घडये शेतां म्हणजे उदक फ्लो जायनासलें बोथ सायड्सान ताका लागून शेतां पडींग आसली पूण आतां लिंक रोड जाल्लो आसा त्या खातीर तुमकां दिसना की आतां फुडें आमी लिंक रोड बांदून सुद्दां शेतां करतालीं मागीर तेचे कान पुरवले आनी उदक वचना जालें कित्याक उदक चड जालें लीक पाजरतालें तें तिलरीचें उदक आनी शेतान देंवतालें आनी तें सकयल वचना बट नाव न्यू रोड इज कम अप नाव न्यू रोड इज कम अप बट स्टील दे हॅव केप्ट द वे वाट दवरल्या तेणें उदक वचोंक म्हणजे फावो ते भाशेन करूंक ना तो मेन सोर्स तिलरीचो बंद जालो बरोबर आमची शेतां सामकी जावची उदक देंवचेंच ना आनी सगळे प्रॉमीस खंयचोय मंत्री येवं ते कागदार उरतले आनी कांय जावपाचें